चप्पल करना चप्पल जमनीत होते साईडून कर जमनीत साईडून जमनीत पेंट फोडून ना साईडून खेळ साईडून कर एकदम मुलांचा आळ घालता होते चपलं पाना बेस्ट पाना वेदार मला सगळं मात्र त्रास झाला कुठला सांगता रे फुटवलं म्हणून फुटल्यामुळं चल तू बोल बोल बोलता थोड़ा स्टाइल कर रहे आयज आमी मायना भाटी आसा आनी मायना भाटीच्यान जो हॉट मिक्सिंग आसा फ्रॉम मायना भाटी मौला गोवाली मौला आनी इंटरनल रोड्स जे आसा तेजे हॉट मिक्सिंगाचें काम आयज सुरवात जाल्ली आसा. आमच्या वांगडा उपस्थित हांगातली स्थानीक पंच सदस्य फातिमा रॉड्रिगीज आसा, तसोच स्थानीक पंच सदस्य कृष्णा नायक आसा, तशेंच स्थानीक पंच सदस्य SP आसा आनी आमचो पिटर जो ज्युनियर इंजिनियर PWD आसा, तशेंच आमचे कॉन्ट्रॅक्टर हे जे काम पडलां तो कॉन्ट्रॅक्टर प्रोग्रेस आनी तेंचे कामगार हांगा उपस्थित आसा. आनी खूब गरजेचें म्हणजे हो जो स्ट्रेच आसलो तो स्ट्रेचाचें आमचें काम उरलेलें हॉट मिक्सिंग जावपाचें हो एंटायर स्ट्रेच आनी इंटरनल रोड्स धरून ऑलमोस्ट अरावंड 2.7 करोडाचें काम आसा आनी ऑलमोस्ट 7.5 किलोमिटर्स एरिया ह्या कॉन्ट्रॅक्टाच्या अंडर कवर जाता. आयज आमी हें काम सुरवात केल्ली आसा आनी जाता तितले बेगीन हें काम कंप्लीट करपाचें जे हें आसा धोरणां आसा ही आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरान तशेंच PWD इंजिनियरान दिल्ली आसा. आनी हें जेन्ना काम कंप्लीट जातलें तेन्ना खंय ना खंय आमचे जे इंटरनल रोड्स आसा, कनेक्टिविटी आसा, थोड्यांचे रोड पिड्ड्यार जाल्ले आसा, थोडे रोड
काबार जाल्ले आसा, सायडीक ड्रेनेजीस काबार जाल्ले आसा, सो ते बी सगळे करून क्रॉस ड्रेन्स थोड्यो पिड्यार जाल्ल्यो आसा त्योय करून हे एंटायर काम जे आसा ते कंप्लिशन करतले आनी खंय ना खंय आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात तशीच बाकीचे एरियन आमचे आदोसी टू पिलार पासून ते हॉट मिक्सिंगाचें काम चालू आसा तशेंच आगसायम टू गोवा वेल्या जो मेन ओडिआर रोड आसा हेजेय कामाची सुरवात जाल्ली आसा ते सद्याक सोलिंग जो हे आसा ते काम चालू आसा सो हे एंटायर जो आमच्या एरियाचे मेजर जे रोड आसा आनी इंटरनल रोड्स आसा हेय कंप्लीट जातले रोखडेच आमी दुसऱ्या एरियांनी आमची जी कामां आसा तीय कामां सुरवात करतले आनी ती जाता तितले बेगीन कंप्लीट करून घेतले आनी सानंद्र मतदारसंघाचे जे डेव्हलपमेंट आसा हे फूल पेसान सद्याक चालू आसा आनी हे टोटली रोड वर्क्साची हितून तरी म्हाका दिसता ह्या वर्सा भितर आमी टोटल जे रोड्स आसा ते बरे पैकी कंप्लीट करून घेतले. हांव हेरीत भाशेन थँक्यू म्हणटा आमचे MLA साहेब श्री विरेश बोरकाराक कित्याक हो जो पळय हॉट मिक्स जाय आमकां एकदम इम्पॉर्टंट आसलेलो आनी आयच्यान ते आमचे एक्सपोजिशन कॉमेर्स जाल्लें आहा एंड दीस इज अ शॉर्टकट टू ओल्ड गोवा सो ताका लागून मातसो पिड्यार जाल्लो आमचो केबलिंगाच्या कामाक लागून सो तो आतां हॉट मिक्स करपाक व्हेरी इम्पॉर्टंट आसलें आय थँक यू सर व्हेरी मच फॉर दीस.